Hello and welcome. You're watching HCN News Bulletin with me, Steffi Rego. Let's have a quick look at the headlines first. Chief Minister Pramod Sawant says Goa miles will continue and their issues are partially resolved, while the Goa taxi owners demand scrapping the app, saying government failed to address their issues. Hearing of two MGP MLAs disqualification matter is postponed to next week. Petitioner Sudhin Daulekar had pleaded for suspension of voting rights of both MLAs is illegal. Goa Deputy Chief Minister Babu Asgaonkar says that the state government intends to grant permission in principle to hold the Sunburn Classic, Asia's biggest electronic dance festival in Ribandar. Let's have a look at the news in detail now. The Goa Legislative Assembly Speaker on Monday gave time of a week to two MLAs of BJP to respond to a disqualification rejoinder seeking not to allow voting in the upcoming assembly. However, MGP MLA Sudhin Daulekar said that the BJP MLAs Babu Asgaonkar and Deepak Pauskar should not be allowed in the assembly as the petition against them is pending. रिजॉइंडर फाइल करता तुम्ही रिप्लाय फाइल करता जो किती हात ऑफ करपाक जावना रिप्लाय आज रिप्लाय फाइल केलो तुम्ही करतो आदोगात किती हात रिप्लाय फाइल बाजू किती हात करतो ओके चलले तर तुम्ही आदोगात अटेंड करतो नी कोण आदो तुमचं सरेश टोटली आय लव एतलो आता We have filed an application for interim relief. The other side has sought time to file reply, so it's kept next week. Then we go ahead with the matter. Let's see, and we have requested the same Monday. Who has sought time to reply? The other side, the respondents. Both of them. Yeah, both of them, because they have been appearing through a common advocate. So they have sought time to file reply. We have said that if something can be worked out, is a matter of convenience. An advance copy will be served upon us so that we can go ahead on Monday itself. Interim relief on interim relief from restraining the respondents from acting in the sessions of the assembly starting from 15th of June. Okay. So our limited interim relief is only on that point, saying that is deemed to have been disqualified. Kitna time magla injury? 1 week's time. 1 week. To the application for interim relief, to the main matter they have sought 4 weeks. To the principal application. Okay. Yeah. So next hearing, next hearing should be on Monday because 1 week's time is granted. So you are like just 1 week time. Yes, they have sought 1 week's time. A team of Goa Human Rights Commission on Monday inspected the Ribandar roads, the work of which has been left incomplete by the Imagine Panjim Smart City Development Limited. The directions were issued on the complaint filed by Advocate Iris Rodriguez that the human rights of the residents of Ribandar were grossly violated and were left without water supply and telephone services for a month. So one of your points was that there were pits open. We have not found any pit open. No. Pits have been, when we complained, they were all pits. So those trenches are now filled, but the footpaths have become very uneven and unsafe for pedestrians. So that is what we are trying to say, because this has been done very recklessly, and if there was proper coordination between the smart city, the BSNL and the PWD, inconvenience caused to the people could have been saved. Some of the people complained that they have no water for 3 months. Yes. People were without telephone lines and no water supply for almost over a month, because the roads were dug and the cables and the water pipelines were damaged by the Smart City Corporation. So what are you expecting through the inspection? No, they will submit the report, because our Bombay High Court has ruled that good roads is a fundamental right. So the roads cannot be left in this way, causing inconvenience to the people. सारखे म्हणजे कशें आसता न्हू, आमी बिफोर रेन्स ते 5 जावपाक जाय, कित्याक 15 मेक आमकां काम बंद पडलें आमचें, म्हणजे काम बंद करूंक लायलें एज पर कलेक्टराच्या ऑर्डरी प्रमाणे. फुडले 15 दीस अप टू 30th रिस्टेटमेंट करपाचें आसलें. सो ते रिस्टेटमेंट केलो पळय तो खूब फास्ट पासून केलो, आनी मातसो रोडा लेवलाक आमकां वयरूच दवरचो पडलो तांकां, कारण फाल्यां तो पावसान सेटल जावंक शकता. तेज्या खातीर तो मातसो वयर दवरलो. आनी कितें आतां कितले रिस्टेट केलो
जाल्यार पावस पडलो जाल्यार ताका गाडयो हेवी चलोन सुद्दां ताका वयर सकयल जातलो थोडो त्रास हो जाता. पायपां खातल्ली आनी कितें पायपां सारकी ना, नळ येना, उदक येना, आमच्या टाकयेक उदक चडना. अर्दें वरूच उदक येता बारीक 2 ड्रमां पासून उदक भरना. आमी बांयच्यान दर्याचें हे केन्ना सावन जाले प्रॉब्लेम 2 तुमकां? म्हयने जाले रस्तो सोडलेलो. एक काम एक्चुअली कितें केलां तेंच्यांनी? आतां कितें केलां तें जाणा आमी कितें जाणा, आमी पळोवंक मोठी पायपां घातल्या. ही पळय ही पायपां उदकूच ना न्हू रे आतां 2 म्हयने जाल्यार उदकूच ना. आनी हांगा कितें बांयो बी आहा आदल्या सारक्यो बांयचे हाडटले म्हटल्यार दर्याचें बांय 8 बालद्यो उदक बुडलां दर्याच्या संडासाक वापरून. इतकी आमचेर परिस्थिती येयल्या रायबंदच्या लोकांची. कोणूच कांयच उलयना. तो सगळो मरे फोडून उडयला. रायबंदर असो रस्तो आसलो सगळो फोणके पयर आतां डांबर घातला बरें गेलें म्हणजे हजारांनी लाखांनी पयशे मोडले. पूण कितें फायदो तेजो? सगळे वाडले गेल फोंडला कित्याक खड्डे पडले पळय आमी बरें तुमी दिसाना. उदक आसा न्हू सगळे लोकांच्या घरान वचपाक लागला. सगळे ब्लॉक करून दवरला तेंच्यांनी. माती तेंच्यांनी काडूंक ना. ती माती तेंच्यांनी सगळी पयलीं काडपाक जाय आशिल्ली. माती काडून ते क्लियर करपाचें उदक वचपाक वाट करून दिवंक जाय आशिल्ली. ते उदक वचपाक तेणे वाट करून दिवंक ना आनी सगळे ब्लॉक करून दवरलेले आहा. जो दुसऱ्याकूय त्रास जाता ते उदक आमच्या घराच्या हितून येता पयलीं. आतां हे कित्याक लागून जालें? तेंचे ते सारकें जावंक ना न्हू हेंचे केल्लेले काम. कितें काम केलां हांगासर? हांगा ते हे घातलें तेंच्यांनी पायपलायन कसली घातल्या. ओके. ते पायपलायन तेंचे घातले आनी तितले गेले ते आनी बाकीचे माती तशीच उडोवन दवरल्या तेंच्यांनी. ओके. ती क्लियर करपाक जाय न्हू. आनी आतां पावसान कितें त्रास जाता? पावसान उदक भरता न्हू उदक भितर वयता ते घरांनी वयता. ते घरांनी वचप म्हणजे घर पडटले न्हू ते फाल्यां. कोणाचें डिमांड कितें आसा? एक्चुअली आमचे न्हू रे ते आमचे शेजाऱ्याचे वायट केले आमचे वायट जाता न्हू. शेजाऱ्याचे बरें मागले आमचे बरें जातले न्हू फाल्यां. तुमचो डिमांड कितें आतां? ते मातशें काडपाक जाय पळय सगळे लोकांचे. Chief Minister Pramod Sawant had called a meeting to resolve the taxi issues. However, the disappointed taxi owners' delegation opposed the app-based taxi services and demanded scrapping of Goa Miles. But Chief Minister Pramod Sawant says that the app-based services is an answer to illegal rent-a-car which will boost the tourism of the state. He said that Goa Miles will continue its services in Goa. गोवा माइल्स या टॅक्सी इश्यूचेर आज आमचे जे कन्सर्न MLAs असले पळय न्ही त्या सगळ्या आमदारांकडे मंत्री इवन द ऑपोजिशन आमदार ह्या सगळ्यांच्या बरोबर डिस्कशन जालें. गोवा माइल्स एक्झॅक्टली हाव दे आर चार्जिंग आनी कितें ही सिस्टमूय बी आमदारांनी समजून घेतली कितें आसा ती. ताज्या उपरांत आमी टॅक्सीवाल्यांकडे बी तेंचे इश्यू सगळे आयकून घेतले. एक 2-3 आसा म्हणजे रेल्वेचेर टॅक्सी आसपी ते रेल्वेक फारीक करता पयशे, एअरपोर्टाचेर आसपी किंवा हॉटेलाचे हॉटेल फारीक करता. हे काही इश्यूज जे आशिल्ले हे तेंचे एड्रेस करपाक जाय. तेंचें म्हणणें आसा की थंयसरलोच फक्त विषय उरला. अदरवायज म्हणजे म्हाका दिसता त्यांचो विरोध म्हणजे आपल्या हॉटेलान येवन व्हरची न्हू की रेल्वे स्टेशनार येवन व्हरची न्ही. अदरवायज गोवा माइल्स चल्लो जाल्यार तांचो कांय विरोध ना. बट तरी सुद्दां हे 3 कडले इश्यूज म्हणजे हॉटेल, रेल्वे स्टेशन आनी एअरपोर्ट हे इश्यूज तेंचे कितें आसा ते हांवें एड्रेस करता म्हणून सांगल्या. परत केन्ना तरी एक 15-20 दिसा उपरांत तेच्या वांगडा मिटींग जातली. बट गोवा माइल्स एट प्रेझेंट आसा हे गोवा माइल्स चालू उरतले. तांकां हांवें वयल्यान सांगलां तुमच्या कडेन 2-2, 4-4 गाडयो आसा त्यो गाडयो ज्यो आसा त्यो तुमी एक तरी गाडी ही गोवा माइल्साक लावन पळया. हेज्या व्यतिरिक्त हांव मुद्दामूच तुमकांय कळपाक जाय म्हणून सांगता रेंट अ कॅब हाज्या सकयल जवळपास 2560 गाडयो चलता जे स्वतः गाडी हायर करून चलता. हितून फक्त 2 एसोसिएशन आहा. एक नॉर्थ गोवा रेंट अ कॅब एसोसिएशन त्याच्या कडेन 1557 आणि नॉर्थ गोवा टुरिस्ट टॅक्सी ओनर एसोसिएशन 624. अदरवायज 6 ओनर जे आहा पळय न्ही हेंच्याकडे स्वताच्यो रेंट कार म्हणजे एकट्या मनशाकडे 50-50 गाडयो आहा. खरें म्हणल्यार ते एग्री जाल्या तेंच्यांनी सांगलां परत एकदा 3 इश्यू तेंचे उरल्या ताजेर एड्रेस करपाक परत केन्ना तरी एक मिटींग जातली. म्हणजे बेसिकली पिकअप करू नका म्हणटा रेल्वे स्टेशन हॉटेल आणि इतकेच तेंचें म्हणणें आसा. अदरवायज गोवा माइल्स गोंयांत चलपा खातीर आनी गोंयच्या इंट्रस्टाच्या नुसार गोवा माइल्स ही फायद्याची आसा आणि ती चालू उरची. ग्रिव्हन्सीस जे असले पळय ते आमचे आयकून घेवंक ना. तेंच्यांनी आमकां 12 आपयले 1:30 आमकां भितर घेतले तेंच्यांनी. बट आमकां जशें आमी जे पॉयंट मांडले आमकां बेश्टे राव करून दवरले. देर इज नो सोल्युशन. हेजेर कांयच सोल्युशन जाना. ही फक्त दाखोवपाक मिटींग आपयली की CMान जावं मिनिस्ट्रीन मिटींग आपयली आनी हे आमी एग्री जाले म्हणटा. वी आर नॉट एग्री. आमी गोवा माइल्साक खंयचे कॅब एग्रिगेटर येता ते जावचे टॅक्सी आमकां नाका. सो कितें आहा ते CMान आमकां एक 15 दीस परत तेणी सांगला हे घेता म्हणून. पण अजूनय हांव CMाक रिक्वेस्ट करता आमी रस्त्यार बायले भुरग्यांक घेवन देंवच्या पयलीं हेजेर सोल्युशन काडचें. एप बेज म्हणटा ती आमच्या मदीं झगडी. आमच्या पयलो जो गोवा माइल्साचो डायरेक्टर आहा ताका पळोवन येयला हांगा भायर दवरल्या डेडोर
पूण तेगे सगळें आयकलां पूण आमगे कांय आयकलो ना CMान. हांव मागोता CMाक हे जी मिनिस्ट्री आहा ते कडेन मागोता आनी सगळे MLA कडेन मागोता जे आमचे गोंयकारांच्या पोटाचे पांय दोश न्हू म्हणून. मुगेलें प्रॉब्लेम गोवा मायल्स कोणे हाडल्या कितें हाडल्या तेजी आतां ऑफर जातली मुखार. आनी हांवें सांगलां निखिलाक तें रॉंग केलें डिसिजन. गव्हर्मेंटान लायसन्स दिलें हांवें सांगलें ताका कळ्ळें. आनी हांवें ताका सांगलां निखिलाक यू आर नो बडी म्हणून कोड आसलो कोड आहा तेन्ना तूं लायसन्स दिवपाक कोण थिंगा. सीएमाक कोण तरी मिसगायड करता. सीएम आमचो एक डायनॅमिक लिडर आसा पूण थोडे जे आमदार जे असले जावं मिनिस्टर जे असले जे कन्सर्न डिपार्टमेंटचे मिनिस्टर्स आहा जसे की ट्रान्सपोर्ट आसूं जावं टुरिझम आसूं कन्सर्न आमी खूब तेंप जाला तेंचे कडेन अपॉइंटमेंट ट्राय करता कोणीच आमकां लागीं धरिना अपॉइंटमेंट रेडी ना. आनी तशेंच थोडेशे आमदार आसले जे कोस्टल बेल्टाक लागना आसले ते थंय येवन आपली बाजू मांडटा जेन्ना तांकां टॅक्सीचो कांय इशू खबर ना. Angered by no proper work on building of drainage system by the DBL has caused flooding in Kortalim. Angry Deputy Sarpanch Raymond Disa has slammed the DBL and Kortalim MLA Alina Saldana for being irresponsible and not carrying out the works on the drains despite repeated requests. And we were not informed for the inspection. Sarpanch was informed just a day in advance. That was late night. which was not possible because सगळी जेवणाची सगळी ऑर्डर जालोली आनी आमची मेंबरां कोणा इन्फॉर्म करूना आनी आमकां केन्ना इन्स्पेक्शना इन्फॉर्म करना नाजाल्यार इफ देर इज एनी एविडन्स शी कॅन शो ती म्हणटा आपण सगळ्यांक सांगलेलें बट आमी कोणें रिस्पेक्ट दिवना म्हणून सीएम बुट्टी येतली म्हणून आमी सगळे जाण आसलेले कित्याक द वे दी इन्स्पेक्शन जाताली आनी काम जातालें ते भाशेन कळटालें. तेणी आमकां थर्ड इन्स्पेक्शनाक सांगलेलें गटर रेडी करून आमकां दित म्हणून बिफोर मान्सून आयज पासून कांय गटर जालो नाय आनी लास्ट मोमेंट जेन्ना लोक बोब मारून रस्त्यार येतालो तेन्ना JCB घालून बेश्टी माती काडल्या आनी ओपन केलां. आयज सगळ्यांगे घर बुडलें घरां माती गेल्या उदक गेलां स्पेशली सोंतरंत पाजेतार आरवाडे सान ती बायल म्हाका आयज पासून फोन मारला आपण मोठी बोरी ना आपण दोतोरागे वचपा भायर सरपा वाट ना उदक बोल्ला मुखल्यान सगळ्या आनी DBLा फोन करीत जाल्यार DBLाचेय कोण येयनाय कोण खबर करनाय आनी वी हॅव एवरी रायट टू गो टू आवर MLA अँड टेल हर आवर डिफिकल्टीज आवर प्रॉब्लेम्स आमची कितें प्रॉब्लेम आहाय ती आनी जरी तर ती हे भाशेन आम तर कसले प्रॉब्लेम तर ते सांगत आनी ती तर पर्सनल वयता जाल्यार आम कोणा बगलें वचपाचें तर डिवेलपमेंटाचें उलयलें जाल्यार पर्सनल वचप सारकें जायना. हांवें हालीं डिवेलपमेंटाचें उलयलेलो नाला क्लीन केलें म्हणून नाला कचरो काडला फुरसा सायडीक दवरला आनी थिंग लोक आमकां फोन मारता लोक तांकां फोन मारना DBLा फोन मारल्यार DBL कांय खबर करना आनी हूंय PWD फोन मारल्यार कांय खबर करना लोक पंचायतीन येता आनी पंचायतीन सांगता आपणागे घर बुडलां हें बुडलां तें बुडलां. Historian Prajal Sakardande has urged the state government agencies and the civic bodies to protect the monument and the heritage of Marmagao Fort located in Marmagao. The history lovers group had visited the Marmagao Fort, which is based near the MPT administrative office, wherein they found the miscreants misusing the fort and also garbage which was littered in the fort. आम्ही एवरी इयर युटेन मार्मगांवाचेर वेजिटेशन क्लियरन्स करता. वेजिटेशन क्लियरन्स जावन आतां आमी डस्टबिनूय तुमी पयलें आसलें पयलीं हांव फोर्टाचे डस्टबीन बीन कशें कांय नासलें 2 डस्टबिनां घातल्या ते कलेक्ट करपाक आमचे मॉन्युमेंट अटेंडंट येतात आनी ते भरतात आनी आमी म्युनिसिपालिटीकूय लेटर केलेलें आहा कचरो भरून व्हरपाचो म्हणून. तशेंच फुडें आतां आमी हेजो रिस्टोरेशनूय घेवपाचें आहा सगळें ब्युटिफिकेशन इन एंड अरावंडूय घेवपाचें आहा आनी हो बेगीनच्या बेगीन आमी जाता इतले बेगीन गव्हर्मेंटा थ्रू रिस्टोर करतले आनी आमच्या वास्कोकारांक हो एक प्लेस एक बरो एक हेरिटेज प्लेस जो जातलो फुडें. तुम्ही जर पळयलें आमी वास्कोकारांक एक अभिमानाची गोष्ट आसा म्हणल्यार आमच्या वास्कोन एक किल्लो आसा आनी चडशा वास्कोकारांक ह्या किल्ल्या बद्दल कांयच खबर ना कित्याक हो एक किल्लो एका रिमोट प्लेसार आसा आनी वयल्यान हो गव्हर्मेंटाचो प्रोटेक्टीव मॉन्युमेंट म्हणून आसा. हांगा बोर्ड आसा पूण MPTची प्रिमिसीच्या अंडर पडटा बट स्टील इट इज अ प्रोटेक्टीव जागो म्हणल्यार आतां बाय अंडर द स्टेट आर्कायव्ज अँड आर्किओलॉजी डिपार्टमेंट. आमी जेन्ना हांगा येता अशे ट्रेल्स घेवन येता आमी पळयता की हांगा बियरीच्यो बाटल्यो आसता फुटिल्लो ग्लास आसता जे लोकांच्या पांयांक लागता. इवन हांगा पयल्या जर फोर्ट म्हणटा तो हिस्टोरीक मॉन्युमेंट सदां साफ दवरपाचो बिकॉज इट हॅज लॉट ऑफ हिस्ट्री बिहायंड इट. पूण हांगा पळोवन गेल्यार सगळे गार्बेज इश्यूज जाला आनी आमी
हांगचे जे कन्सर्न ऑथॉरिटीज आसा तांकां कांयच पडलें ना अशें दिसता. सो हांवें आमच्या मुखेलमंत्र्याक डॉक्टर प्रमोद सावंत तशेंच TCP मिनिस्टर जे आनी मिनिस्टर फॉर आर्कायव्ज आनी आर्किओलॉजी आसा विजय सरदेसाय बाब तांकां सुद्दां लेटर केला. तशेंच चीफ सेक्रेटरी आनी डायरेक्टराकूय लेटर केला की हांगा एटलीस्ट तुमी रिस्टोरेशन करता. सद्या वास्कोन म्हाका दिसता लास्ट रिस्टोरेशन जालो तो क्लॉक टावर वीच वॉज डन बाय सुवर्ण बांदेकर. ताजे उपरांत एक रिस्टोरेशन प्रोजेक्ट जावना. सो आतां गोवोरमेंटान खुबशे प्रोजेक्ट्स जसो ऑलर्ना फोर्ट आसा सप्तकोटेश्वर रिस्टोरेशनाक घेतला तसो हांव मागता की होय फोर्ट तांच्यांनी बेगीतल्या बेगीन रिस्टोरेशनाक घेवचो. रिस्टोरेशन जर कळाव लागता जाल्यार हांगा एटलीस्ट खंयचे आमचे 51 प्रोटेक्टीव मॉन्युमेंट्स आसा व्हडले ना थंय लोकल्सांकूच घेवन सेक्युरिटी गार्ड घालचे की लोकल्सांकूय एक एम्प्लॉयमेंट जनरेट जातलो. Okay, so the fort, which is a historic and a place of sanctity, has been desanctified and all this garbage is littered here. So I appeal to the government that they should maybe place a watchman here, find the garbage offenders and stop the youth from littering the place with beer bottles and this is, look at the back, it is strewn with garbage. That has to stop. Okay. I'm told that the state archaeology is going to take up the conservation. Tejas Pandit has already written a letter to the TCP minister and chief ministers. He is going to tell you more about it. So we want that our heritage structures, our heritage forts should be preserved and they should be kept clean and there should be a watchguard and they should not be littered with garbage. And जे कोण हांगा garbage करता तांकां fine घालपाक जाय अशें हांव अपील करता. And this, I hope this fort is taken up for conservation as soon as possible and it has to be kept cleaned of the vegetation. Lot of vegetation has grown around. Let's take a short break now. We'll be back soon. Please. "75 years of trust. Over 6,000 plus unique designs. Stores in Panjim and now in Marmagao. TNS Jewelers, ahead of trends." Welcome back. Amidst opposition in holding the Sunburn Classic, Asia's biggest electronic dance festival, Deputy Chief Minister Babu Asgaonkar says that the state government intend to grant permission in principal approval as it is also a part of tourism promotion in Goa. The Sunburn Classic festival is likely to be held in the village of Wagator in the month of December. Classic ha to organize करपा पडयता. आणि ते सनबर्न इन प्रिन्सिपल आमी तांकां दितले आनी मागीर जी स्टेट लेवलाची कमिटी आहा ते डिसायड करतले. सरकारान दिले परमिशन इन प्रिन्सिपल आमी दिवपाक पयली पयली कारण फुडली तयारी ते करपाक जाला. सनबर्नाक दिनात आमी सनबर्न क्लासीक सनबर्न जे आहा ते ड्यूज दिवपाचे आहा ते क्लियर केल्या शिवाय तांकां कसलेंच परमिशन मेळचें ना. पूण तेंच्यानी एडवर्टायजमेंट चालू केलें म्हणून ना सनबर्न क्लासीक आमी सनबर्नाक दिना. सर कोण परमिशन घेना आसतना गव्हर्मेंट आसूं गोवा गव्हर्मेंट आसूं तेंच्यानी ऑलरेडी डेट एंड ऑल सगळें डिक्लेअर केलं अशें कितें तांकां इन प्रिन्सिपल आमी दिवपाक केल्ले ऑलरेडी सांगलेलें तेणें कितें जातलें म्हाका खबर डेट ऑलरेडी तशी मस्ती केलेली आमी कांय ना सगळें स्टॉप केन्ना दितले सर खंयचे चालू आहा डिसेंबर आता सनबर्नाक दितले काय सनबर्न क्लासिकाक दितले? सनबर्न क्लासिक. पण ते सनबर्नवाल्याने आपले प्रमोशन चालू केलं गोंया काय खबर ना ते सगळं ऑनलायन चालू झालं. सनबर्न क्लासिक आमी ताका दिवपाक आनी जाय म्हणजे कितें जाय अरे सनबर्न आमी दितात टुरिजमा खातीर न्ही टुरिजम आनी गोंयचे हें म्हणटे आमचे गोंयचे आमचे कल्चर जे आसा ते म्युजीक कळ्ळें तुका हे आसाच न्ही तेजे खातीर हें जाय आनी गोंयकारा खातीर आनी इंटरनॅशनल लेवलाचेर समज आमी टुरिजम आनी वाडयतले मुखार व्हरतले जाल्यार ही जाय.
The central government on Saturday gave a one-year time to the states and the union territories to implement the One Nation, One Ration Card system without any fail. Under the One Nation, One Ration Card system, the beneficiaries would be able to buy subsidized food grains from the ration shops in any part of the country. Speaking to media, Civil Supplies Minister Govind Gowde welcomed the decision in Goa. वन रेशन ह्या दृष्टिकोनांतल्यान आमी जर एक फाटली पार्श्वभूमी जर आमी जर पळयली जाल्यार जे कोण परराज्याच्यान येतात ते आपले रेशन कार्डाचें नांव थंयच्यान कॅन्सल करून घेवन येता आनी आमी तांचें नांव मागीर हांगसर इन्क्लूड करता. आतां हो फक्त प्रोसेस ताजो कितें आसा डायरेक्टली तांचें रेशन कार्ड घेवन सगळी फॅमिली येवपाक शकना. कोणी तरी ताचे फॅमिलीचे एक 2 मेंबर येवपाक शकता. हे जर इम्प्लिमेंट जर जालें जाल्यार मुखार ते फॅमिली कितें करतले कारण वी कॅनॉट इश्यू अ 2 रेशन कार्ड फॉर 1 फॅमिली जाल्यार अशी रेशन कार्ड 3 पटीन किंवा 4 पटीन वाडटली कळ्ळें न्ही. कोटा रेशनिंग जो फूड ग्रेन्स आहा पळय इट वील रिटेन बट ते डिस्ट्रिब्यूट जावन वयतलो पूण सेंटर्स वील बी इन्क्रीज न्ही. म्हणजे हाजेर जर सुद्दां जर वन रेशन वन नेशन जर सुद्दां जर तागेलो जर कॉन्सेप्ट जर आसा जाल्यार तसो त्रास जावपा ना. आमी कितें आसा फक्त कशें आहा मुखार जर वतलो जाल्यार त्यो सगळ्यो काही गोश्टी विचार करूनच इम्प्लिमेंट करच्यो पडटल्यो. गोंयान मॅक्झिमम मायग्रंट जर खंय जर येता जाल्यार गोंयान येता बरोबर न्ही. आतां त्या संदर्भान सगळेच तुका रेशन कार्ड करपाक वचना. रेशन कार्ड इज नॉट आतां डॉक्युमेंटरी जायना. इट इज ओन्ली फॉर द रेशनिंग पर्पज. आतां आधार कार्ड आनी बाकीचे सगळे डॉक्युमेंट आहा इलेक्शन कार्ड बीन ते मॅन्डेटरी आहा. रेशन कार्ड हे चड मॅन्डेटरी ना बाकीचे सगळे स्किम्स अवेल करपा खातीर. पूण ह्या गोश्टी कोणाक त्रास जावपाक नाही तर अभ्यास आमी जरूर करतले आनी आमकां जर कितें डिफिकल्टी जर आसा जाल्यार वी वील डेफिनेटली गोईंग टू रायट टू द युनियन गव्हर्मेंट and we will take the relaxation but it is not possible us to relaxation because it is the central government. Former PWD Minister Sudhin Dawlekar said that he will produce his report in the upcoming assembly with regards to the entire allegations levied on him. He said that PWD is a huge department which needs to be handled properly with combination of different departments itself. My clarification in the assembly will resolve all the problems and apprehensions which are there in the minds of others. मंत्री जे कितें उलयला ताचे विशीं ताच्या मनांतलो भितरलो विचार म्हाका खबर ना त्या खातीर ताजेर हांव भाश्य करना. पूण पब्लीक वर्क्स डिपार्टमेंट इज अ व्हेरी बीग डिपार्टमेंट वेर दे गॉट देयर चीफ इंजिनियर्स ऑफ डिफरंट categories for different categories. For example, water supply chief engineer, then sewerage chief engineer, then roads, national highway roads chief engineer, and above that, principal chief engineer is there. And as per my knowledge, these are all highly technical persons who stood first in the Bombay University that time, gold medalist in the Bombay University, and I personally feel that these people, if you push them, definitely will get all the work done within the time. Only thing is we should now the problem with the PWD is something different, which I will bring notice in the house while discussion in the demands. I don't want to quote anything because I know what is the problem. I know how to get it resolved. I don't know what is in the mind of this minister regarding the works to be undertaken by different agencies. I will ask him the questions in the house and then only I can resolve the issue. Then I can answer you properly. Art and Culture Minister Govind Gowde have assured that the land has already been finalized for the construction of Ravindra Bhavan in Mapsa. He said that the land acquisition process is in progress and several meetings are planned in order to speed up the process and to have this project going. रवींद्र भवन बार्देस हो एक सेन्सिटीव इशू गेली कित्येक वर्सां गोंयचे विधानसभेन सुद्दां गाजता ह्या विशयाचेर. पण जो पर्यंत जमीन जाय तितली जमीन आमकां मेळना तो पर्यंत हो इशू रिंगाळत उरिल्लो आशिल्लो. ऑलरेडी म्हापशा
देन डेप्युटी CM आमचे फ्रांसीस बाब ताणेन एक जागा आयडेंटिफाय केल्ली आशिल्ली ऑलमोस्ट 8,000 स्क्वेअर मिटर. पूण बरें जर आमी स्पेसियस आमी रवींद्र भवन जो रिक्वायरमेंट जो आसा बार्देसाक तो दितलो जाल्यार मिनिमम आमकां 30,000 स्क्वेअर मिटर ऑफ लँड जी जाय पडटा. आणि त्या संदर्भात जशें आमी पेडणेचे रवींद्र भवन आज आमी ताजें डिझायनींग करतात, आमी 30,000 स्क्वेअर मिटराक आमी आज तें बसयतात. ताजे पेक्षा बार्देस एक वेगळे तरेचें रवींद्र भवन जावचें अशो म्हजो मानस आसा. कारण बार्देस ही कलाकारांची एक माहेर घर, ज्यातून नाटकांचो प्रवास तो सबंद गोंयान भितर बार्देजान किंवा खास करून म्हापशे ह्या गांवांत जर गेले जाल्यार वेगळे वेगळे तरेचे कलाकार आमकां मेळटात. आणि थंयच जर आमचें रवींद्र भवन जर ना जाल्यार ही आमच्या खातीर एक मातशी एक अडखळणारी गोश्ट जावन आसा. आज आमी एक आमचे आमदार जुस्वा बाबान एक जमीन आयडेंटिफाय केल्ली आसा, ती म्हळ्यार ऑपोजीट टू द बोडगेश्वर आणि मोरोड हो जो भाग जो आसा त्या हातून हें केल्लो आसा. पण 22,000 स्क्वेअर मिटर जमीन एक डिमार्केशनाचेर आज आमी आयिल्ले आसात. LKS जी आमची जी कमिटी जी आसा ताजेर ते थोडे काम करतात. आणि ह्या संदर्भान ताज्या मता प्रमाणे आमकां टेनंट आसात, त्याच बरोबर कमूलदादीचो थोडो पार्ट आसा. थोड्यांनी विलिंगनेस लेटर दिल्लें आसा ह्या संदर्भात की आमकां रवींद्र भवन बांदपा खातीर किंवा जो डावन टावन जे कॉन्सेप्ट जो आसा ताज्या संदर्भात आमकां कांय ऑब्जेक्शन ना. पूण हो सगळो जो प्रोसेस जर जातलो जाल्यार ताका खूब वर्सां वचपाक शकता. म्हणून वॉट वी हॅव डिसायडेड इज सद्या रवींद्र भवना खातीर जी जमीन आमी आयडेंटिफाय किंवा डिमार्केट केल्ली आसा त्याच्या संदर्भात तो इतलोच पीस जो आसा ताजे सगळे सोपस्कर पूर्ण करपा खातीर आमी सबंद जी PDAचो इन्चार्ज, त्याच बरोबर LKSचे इन्चार्ज, त्याच बरोबर आमचे डेप्टी कलेक्टर आणि मामलेदार हांकां आमी फुडले मंडेक आमी हांचे बरोबर मिटींग घेतली. At a meeting today, we've taken a decision to have another meeting with the concerned authorities so that we can get some more direction and clarity. It is a demand not only of the people of Mapsa, but I believe all over Bardes have been demanding for this Ravindra Bhavan for the last couple of years. Before we come to the end of this news bulletin, let's have a look at the headlines once again. Chief Minister Pramod Sawant says Goa Miles will continue and their issues are partially resolved, while the Goa taxi owners demand scrapping the act, saying government failed to address their issues. Hearing of 2 MGP MLAs disqualification matter is postponed to next week. Petitioner Sudhin Dawlekar had pleaded for suspension of voting rights of both MLAs is illegal. Goa Deputy Chief Minister Babu Asgaonkar says that the state government intends to grant permission in principle to hold the Sunburn Classic, Asia's biggest electronic dance festival in Vagador. That's all we have for now. For more news and entertainment, keep watching HCN. Till then, take care and goodbye.